उत्तराखंडातल्या देहरादून हांगा 4 ते 7 जून मजगती जाल्ल्या कियो सब ज्युनियर कॅडेट आणि ज्युनियर कराटे चॅम्पियनशिप 2026 सर्तीत फोंडाच्या AJD आल्मेदा हायस्कुलांतले श्रव्या म्हाळशेकारान गोंया खातीर रौप्य पदक जिखले। गोंयच्या पंगडात वट 80 विद्यार्थी वांटेकार जाल्ले, पूण गोंयान 1 भांगरा 1 रौप्य आणि कांस्य अशी वट 6 पदकां जिखली। पळयात। गोवा खातीर सिल्वर मेडल हाडपाक आनी कॉम्पिटिशन खूब टफ आशिल्लें, पूण हार्डवर्क आनी डेडिकेशन आनी लक ह्या फाटी आशिल्लें। खूब बरें फील जालें। गोवा खातीर मेडल फक्त एकूच ब्रोंज आशिल्लें आनी मागीर सेकंड सिल्वर हांवें काडला। पेरंट्साचें रिएक्शन कितें आशिल्लें जेन्ना तांकां ती खूब हॅप्पी आशिल्ली, प्राउड फील करताली आनी आमची फूल मेहनत 3 वर्सां आमी गेला वेस्टोन इंटरनॅशनल, पूण तेन्ना कांय जिखून नाशिल्ली, बट ह्या फाटी जिखला। सो ती खूब प्राउड आशिल्ली म्हजे बद्दल। सगळ्यांत बरी सांग आज ह्या सांगेच्या वेळाचेर बरी बातमी ती म्हणल्यार आमच्या मार्शल आर्टांत भागीदार जाल्ल्या भुरग्यांक रुप्या पदक फावो जालां आनी तें रुप्या पदक अखिल भारतीय स्पर्धेंत तांकां मेळ्ळां। ही अशीं पदकां हे भुरगे जिखतात किंवा ते प्रयत्न करतात जिखपाचो, ते तांचो ग्रूप आनी तांचे आवय बापूय तांकां जो पळय साथ दितात ते पळोवन मनाक खूब आनंद जाता। आमी भुरग्यांक फक्त स्पर्धेंत भाग घेवपाक स्पर्धा तयार करून दिता कार्यकारी मंडळ, म्हणून ताजी फुडली सगळी जबाबदारी तांचे जे पळय तांकां मार्गदर्शक आसात अनुराय नायक किंवा तांचे पालक हांचेर आसता। तांच्या अथक परिश्रमांतल्यान तांकां ही श्राव्या म्हाळशेकर, आश्रिता आनी शिवान हांचे हांव मनाकाळजांतल्यान अभिनंदन करतां। आमी जेन्ना किओ म्हणल्यार कराटे इंडिया ऑर्गनायजेशन हेंच्या नंबर 1 लेवलाचेर आमी गोवा लेवलाक आमची स्कुलाची आल्मेदा उत्कर्श आनी केजीची आमची भुरगीं आमी सिलेक्शनाक गेल्लीं आनी तितून गोवा टिमीक आमच्या आल्मेदा आनी उत्कर्श केजीची 3 जाणां सिलेक्ट जाल्लीं, प्लस आमची स्टायलीची 6 जाणां आशिल्लीं। आनी जेन्ना सिलेक्शनाक जेन्ना टिमीक जर व्हरतले जाल्यार हांगा सिलेक्शनाक गोल्ड मेडल काडपाक जाय आनी तितूंतल्यान आमची 3 जाणां, एक श्रव्या म्हाळशेकर आनी एक शिवान तलेकर, आश्रिता ही क्वॉलिफाय जाली आनी तांकां टिमीक चान्स पडलो गोवा। टोटल 80 पार्टिसिपंट आशिल्ले गोवा, 80 कॅटेगरी आनी प्रत्येक स्टेटीन ते कॅटेगरी एकूच पार्टिसिपंट ना। जेन्ना आमी पार्टिसिपेट जाल्ले तेन्ना आमचो गोंयचो परफॉर्मन्स म्हणजे बाकीचे कंपेर करीत जाल्यार तितलोसो हे जावन नाशिल्लो पार्टिसिपंट आनी कॉम्पिटिशन सामकें टफ आशिल्लें, सामकें फास्ट आशिल्लें, पूण आमकां ते बरो अनुभव मेळ्ळो आनी ओवरऑल गोवाक आमी टोटल 1 गोल्ड 1 सिल्वर 4 ब्रॉन्ज मेळ्ळे आनी तितून भितर एक उमेद जाता की टोटल गोंयच्यो कितल्योश्योच स्टायली आहा, कितलीशेच मास्टर आहा, तितूंतल्यान 1 गोल्ड आनी सेकंड जो रँक आसा तो श्रव्या म्हाळशेकर हेका सिल्वर मेळून आनी म्हाका एक बरी उमेद जाली आनी लेवली पोजिशनी गोवा ते प्रमाणे म्हाका मातशें हांव स्ट्रॉंग जालो। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकर।